सगळ्या बरोबर अलायन्स करपाचे, सगळे ऑप्शन्स एक्सप्लॉयट करपाचे, कितें मतभेद कितें आसा जाल्यार तो पयस करून आनीक सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें की गोंयच्या लोकांक दिसता की सगळे ऑपोजिशन पार्टीज आसात आनी जे कोण सरकाराचे विरोध आसा, सरकाराक उडोवपाक सोदतात, तांकां सगळ्या एकठांय हाडपाचें काम काँग्रेसीन करपाक जाय आनी त्या प्रमाणे आमची मेंबर कमिटी आमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष करपी जी हाणें अपॉयंट केल्ली आसा आनी तेजी काल पयलीच मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक हें ठरलें की आमी सगळ्यांक अप्रोच करपाचें. आमकां खूब जाण आमचेर क्रिटिसायजूय करता, आमचे उलयताय, ते आमचे सगळे मतभेद जावं ते जितले त्रास जाता ते त्रास सहन करप लोकां खातीर आनी जाता तितले पॉलिटिकल पार्टी बरोबर जे सिरियस आसात BJPक हरोवपाक तेंचे कडेन अलायन्स करप आनी ह्या BJP सरकाराक घरा जावप. ते केन्नाय जावपाक शकता. ऑलरेडी आमी टॉक सगळे पार्टी कडेन स्टार्ट केल्यात. एका पार्टीन ते स्टॉल केल्ले आसा, बाकी पार्टी कडेन आमची उलोवणी चालू आसा. केन्ना पर्यंत हें जातलें काय म्हणटा आमी डेट सांगपाचें, ज्यो बाकीच्यो पार्टी आसा तेणी रिस्पॉन्ड करपाक जाय आनी आमी अप्रोच जायत आसा बाकीच्यो पार्टी कडल्यान सगळ्यां कडल्यान रिस्पॉन्स येवपाक जाय. Like, subscribe, and get notified.